After persistent efforts, residents of Bamangal Hodar in Kurtsurem are finally receiving water through tanker supply, offering temporary relief from the ongoing shortage. Officials said the existing pipeline is too small and outdated, leading to frequent bursts whenever water pressure is increased. AE Usgaonkar confirmed that a proposal has been submitted to the government for laying a new pipeline to ensure a long-term and reliable water supply for the area. ना इशू कितें आसा एक म्हणजे हांगा चड हायट आसा तांची जी मॅक्झिमम हायट हांगा तांचे आरेरूच 54 सुमार आसा 54 म्हणजे 5.4 kg प्रेशर जाय तांकां पूण तो प्रेशराची वेगळी गजाल पूण ते काल जाल्लें कितें पळय आमचे शेनवारा साळावले पासून प्रॉब्लेम जाल्लो साळावले म्हणजे तांची पायपलायन फुटिल्ली ताका लागून शेनवारा तांणी कंट्रोल केल्ली लायन ही लायन कंट्रोल करतकच म्हाका दिसता जवळ जवळ आयतारा तांचें काम कंप्लीट जालां आणि सोमारा तांणी उदक म्हणजे एक 50% तरी ताणें रिलीज केल्लें ताणें सामकें बंद केल्लें अशें न्हय पूण तें लो प्रेशर जाल्लो ताका लागून ते हांगा इतले हायटीर पावूंक शकनाशिल्ले काल हांवें तांच्या ऑफिशलांक जेन्ना इन्फॉर्म केलें तेन्ना तांणी काल म्हाका सांगलें की आतां सादारण स्टेबल जाल्या काल सांजची मेरेन लायन आनी काल तांणी मॅक्झिमम प्रेशर काल सोडून काल राती पळय तुमकां सांगपा म्हणल्यार हांगा मॅक्झिमम ह्या फक्त ही 4 घरां सोडत जाल्यार बाकीच्या सगळ्यांक उदक सगळ्यांक मेळ्ळा इवन तेवटेन ती स्मशानभुमी आसा थंय बी सगळ्यांक चडांत चड उदक मेळ्ळा तितली थोडी जी एरिया आसा वयली एकदम टॉपमोस्ट थंय 4 जावं 5 घरां अशी ते तांकां आजूय मेळटले पूण आमी त्यान भायर टँकरूय हांगा सप्लाय केला ते म्हणजे आयच्या दिसा कित्याक आनी गरमी वाडल्या म्हणटकच लोक कितें आसा सकयल्ले बी सकयलचे ग्रावंड लेवलाचेर बी आहा थंय उदक कोण सोडटा हें म्हणजे शिकप बी चालू आसता ताका लागून असो प्रॉब्लेम जाता आनी एक विचारपाक म्हणल्यार आतां सद्या ही हायट वयर आसता जी हांगा आनी घरां जातात लोकाल जर हांगा घरां जाता जाल्यार तुमी प्रोविजन कित्याक करना टँकर हे टाकी बांदपाक कित्याक करना हांगा टाकीचें प्रॉब्लेम एक कितें आसा हांगा ही एरिया अशी आसा गनिमरण म्हणटा ती तुमकां खबर आसतली की ही एक हायट जाली दुसरी ती स्मशानभुमीची एक हायट आसा ते बी आर सादारण ताजें लेवलूय तितलेंच सादारण ह्याच हायटीर आसा फाल्यां जर आमी जर थंय टाकी बांदली किंवा हांगा टाकी बांदली जाल्यार खंयच्या तरी त्या लोकांक प्रॉब्लेम जावंक शकता म्हणजे ह्या टाकयेन उदक चडटलें आनी वयल्या आनी टाकी बांदतकच आमी कितें करता जनरली पंप घालता टाकयेन उदक चडोवपाक पूण लिफ्ट करपाक पूण जेन्ना पंप घालता पळय तेन्ना जे आतां हांगा हरशीं आतां हेंच घर जें आसा पळय विशाल म्हणटा तो हाका आतां फाटले 4 दीस प्रॉब्लेम जाला पूण हरशीं ताका तितलो प्रॉब्लेम जाला कारण तांकां रातचें 11 उदक येताच दोना म्हणटा ते एनिवे 2 सुद्दां जर आयलें आनी 2 ते 7 म्हयने गरमे दिसांनी पूण हरशीच्या दिसांनी पावसा दिसांनी बी जावं ताका अप टू म्हाका दिसता फेब्रुवारी मार्च मेरेन सुद्दां एक म्हयनो सोडत जाल्यार हो मॅक्झिमम तांकां म्हाका दिसता 11 ते 7 मेरेन उदक आसता म्हणजे जवळ जवळ तांकां एक 10 वरां उदक मेळटा 8 वरां तरी मेळटा सगळ्यांक सो हे जर आमी जर थंय पंप घालो जाल्यार पंपान कितें जाता आमी फक्त रेस्ट्रिक्ट करता आनी एक 4 ते 5 वरां आमी टाकयेन पंप करतले उदक टाकयेन उदक पंप करतकच तांकां वयल्या घरांक ही एरिया मातशी सर्व जातली पूण 4 ते 5 वरां जे सकयल आतां जें तांकां ह्या घरांक बी वय तर म्हाका दिसता सकयले एक 15-20 वरां उदक मेळटा मातशेंच सकयल पळय हांगा सो तांकांय बी फाल्यां 4 वरांचें टाकयेंतलें उदक घेवचें पडटलें